नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकार। आयच्या टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। मुरगांवां रस्त्या कुशीकचे कोसळे दोंगराचे पालसण, जिवीत हानी टळ्ळी। संबंधीत अधिकाऱ्या सयत सोमारा जातली पळोवणी, आमदार संकल्पाची म्हायती। फातोड्या, आक्या, मडगांव आनी दवर्ले 4 सरपळ्यो हिसकावन घेवपाचे प्रकार नोंद। गुन्यांव फाट्याचे पुलीस म्हणून सांगून चोरांनी घेतली लाखांनी रुपयांची टोपी। काणकोण आमोणे वाठारांत गवे रेड्यान केलो गाडयेचेर हल्लो। सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी, मात गाडयेचें जालें लुकसाण। म्हापशा पार्किंगे वयल्यान जाल्ल्या वादाचे पितळ उक्ते। खेळगड्यांच्या अपंगत्वाचेर केल्लें भाष्य, गरडाचेर FIR नोंद। धा दिसांच्या विसवा उपरांत पावस परतून जालो सक्रिय। व्हाळ न्हंयांक हुंवार। फुडले 3 दीस पडटलो उटंगाराचो पावस। हवामान खात्यान उक्तायला अदमास। एकलो दोंगर कातरता आनी दुसरो पोके फार मारता। कापास्ताद आसा जाल्यार मुख्यमंत्र्यान विश्वजिताक ड्रॉप करून दाखोवचो। खासदार विरियाटो फर्नांडिसाचे मुख्यमंत्र्याक आव्हान। आता पळयात खबरो विस्तारान। मुरगांवां बोगद्यार मसणबुये लागसारच्या रस्त्या कुशीकचे पालसण कोसळ्ळें। सुदैवान कोणाकूच जिवीत हानी जावना, मात पालसण कोसळिल्ल्यान येरादारी दुसरे वटेन वळयल्या। सध्या दुरुस्तीचें काम हातांत घेतलां। आम्ही हेडलाईन सडा मुर्मुगांव बामणावाडी म्हणटा त्या हायवेचेर आसा आनी ही हायवे वारणापुरीच्यान आमच्या डायरेक्ट पोर्टान कनेक्टिविटी दिता। सो आमी पळोवपाक शकता लास्ट टायम सुद्दां हांगासर लँडस्लायड जाल्लेली, पूण ती बारीक लँडस्लायड जाल्लेली आनी आयज ही सारकी मेजर लँडस्लायड जाल्या। तुमी पळोवपाक शकता वयर मुसुंडी आहा आनी ही सगळें आतां देंवोन सकाळीं रस्त्याचेर येयलेलें आसा। सो हांव हे जे आंध्रे आनी भेरे सरकार आहा न्हू तांकां विचारपाक सोदता, तुमी जेन्ना कामां करतात न्हू तेन्ना तुमचे दोळे फुटल्यात रे। हे आतां कितलीं वर्सां जालीं अशें आसलेलें, कितें रे हेका तुमी प्रोटेक्शन दिनासतना हे हायवे बांदल्या। आतां हेतून कोण जर मेल्लो न्हू जाल्यार हेका कोण जबाबदार आसलेलो रे? हे PWDचें काम हे PWDचें काम आनी नॅशनल हायवे अथॉरिटी आहा न्हू तेंच्यांनी प्लॅन करून सारकें करपाक जाय आसलेलें। आयज गोंयचें सरकार लोकांच्या जिवाचेर उठलां हांगासर। पेडणे मालपे थंयसर कोसळ्ळा ते अजून काडूंक ना। कितें थंयसर सुद्दां डिजास्टर जावन कोण मरतलो आसलो, पूण टायम बरो लोकांचो आनी आयज सुद्दां लोकांचो टायम बरो। कितें नाल्यार हांगासर कोण जर 2 व्हिलर वालो 4 व्हिलर वालो कोणाची गाडी भितून वचूंक शकताली। हेका जबाबदार आमचो मुरगांवचो आमदार सुद्दां आहा। मुरगांवचो आमदार जबाबदार कित्याक आहा? तो डेली ह्या रोडान वयता। तेका दिसनासलेलें हे डेंजरस सगळ्यांक दिसतालें, लोकांनी सुद्दां सांगलेलें हे पडटलें म्हणून। आनी जेन्ना ते पडले न्हू तेन्ना प्लॅन कर मरे बाबा हांगासर कितें तरी करपाक जाय म्हणून, नाल्यार पयलींच रोड बंद कर आसलेलो। सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हे गोंयचे BJPचे सरकार आहा न्हू हे गोंयकारांक काबार करपाक उठले आनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हेंच्यांनी सगळें असलें डिस्ट्रक्शन केल्लेलें आसा। लोकांच्यो गळ्यांतल्यो सरपळ्यो हिसकावपाच्या प्रकरणांनी सध्या वाड जाल्या। ह्या सप्तकांत फातोड्या, आक्या, मडगांवां आनी दवर्ले मेळून सरपळ्यो हिसकावन घेवपाचे 4 प्रकार घडले। गुन्यांव फाट्याचे पुलीस आसा अशें सांगून इराणी चोरांची टोळी लोकांक टोपयो घालतात। पयले घडणुकेत एका दादल्याक 2.5 लाखांची टोपी घाली। दुसरे घडणुकेत 1,60,000ची, तिसऱ्या घडणुकेत 1,90,000ची, जाल्यार चौथे घडणुकेत 1 लाखांची टोपी घाल्या। ह्या 4 चोरयेच्या प्रकरणांची पुलिशेन गुन्यांव नोंद जाल्या। फुडलो तपास सुरू आसा।
काही वर्सां पयलीं राज्यांत चेन स्नॅचिंगाच्यो मोठ्या प्रमाणात घडणुको जाताल्यो आनी हातूंत भितर आशिल्ली ती इराणी टोळी आनी इराणी टोळीन पुलिसाच्या नाकी णव करून हाडिल्ले. ते इराणी टोळीचे कार्यपद्दत अशी आशिल्ली की बायक घेवन येवप फास्ट आनी कोण एक बायल अशी दिसली जाल्यार तिच्या गळ्याक जे भांगर आसा तें काडप आनी व्हरप. आतां परत एकदां ह्या इराणी टोळीचे प्रकरणां वयर येवपाक लागल्यात. म्हणजे त्याच मोडस ऑफ ऑपरंडीचेर आतां काही सुदारीत प्रमाणान अश्योच चोरी जावपाक लागल्यात आनी त्यो म्हणजे घडणुको घडिल्ल्यो आसात. ह्या दिसाक पयली जी घडणूक घडली ती फातोड्डा पुलीस स्टेशनाच्या एरिये भितर घडली. तातूंत भितर एक वेर्डीकर हो 72 वर्सांचो दादलो जो एक प्रायवेट हातूंत भितर कॅशियर म्हूण काम करता. तो घरा वतना ताका दोग जाणांनी आडायलो आनी ताका सांगलें की आमी पुलीस. ताचे कडेन वार्तालाप करतना तांणी ताचे कडेन जें भांगर आशिल्लें तें एक वायट कपडो दिलो सेफ म्हणून चोरी जातात आनी अशें ताका पटयलो आनी सेफ म्हणून तूं हातूंत घाल आनी व्हर अशें म्हणून सांगलें. आनी ताजे कडेन जें भांगर आशिल्लें तें तांणी व्हेलें आनी जेन्ना हो घरा कडेन पावलो तेन्ना ताज्या हाताक मेळ्ळी ती लोखणाची एक चेन. म्हणजे जवळ जवळ 2.5 लाखाचो गंडो ह्या वेर्डीकराक पडिल्लो आसा. त्याच बरोबर ताजे कडेन जे कॅश आशिल्ले 68,000 तेयी ताणें त्या दोग जाणांनी फारायले आनी हाजे बद्दलची कागाळ वेर्डीकरान फातोड्डा पुलीस स्टेशनाक दिल्या. ताजे नंतर घडणूक घडली ती आक्या 2 बायलांक अशेंच क्रायम ब्रांचाचे ऑफिसर म्हूण सांगून तांचे कडल्यान आशिल्लें भांगर जवळ जवळ 1,60,000 भांगर तांणी गायब केल्लें आसा. तिसरी जी घडणूक घडली ती दवर्ले एक घरा कडेन भायर आशिल्ले बायलेक उबी आशिल्ले बायलेक कांय दोग जाण अज्ञात आयले आनी तांणी अशें उलोवपाच्या हातूंत भितर गुल दवरलें आनी तिचें जें मंगळसूत्र आशिल्लें तें मंगळसूत्र चोरून व्हेलें आनी ताजें जवळ जवळ मोल आसा तें 1,90,000 अशें कळ्ळें. चवथी घडणूक अशीच घडली ती आक्यां. एकटो मोटरसायकलीन आयलो आनी एक बायल चलत वताली. तिका अज्ञात स्थळी त्या बायलेक ताणें गाठली आनी तिच्या गळ्यांतलें भांगर तिणें 1 लाखाचें जवळ जवळ भांगर चोरून व्हेल्लें आसा. सो हाका लागून आमी जर सद्याक सादूर रावपाक जाय आनी हे जे चोर आसात ते चड करून जाणट्या बायलांक जावं जाणट्या दादल्यांक टार्गेट करतात. सो हाका लागून मातशें लोकांनी खबरदारी घेवची. त्याच बरोबर पुलिसांनी जर विजील मातसो वाडयलो आनी सर्वेलन्स वाडोवपाची गरज आसा. हे प्रकार आळो घालपाक लागून आतांच जर ह्या प्रकाराक आळो घालना जाल्यार परतें हें आनीक इराणी गँग जातलें अशें आमकां दिसून येता. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकणेकार. आमोणा काणकोणा दिसा उजवाडा रानटी गव्यान रेड्यान गाडयेचेर हल्लो केल्ल्याचें प्रकरण उक्ताडार आयलें. सुदैवान ह्या घडणुकेंत कोणाकूच जिवीतहानी जावं ना, मात गाडयेचें बरेंच लुकसाण जालें. व्हडली रानां कातरून लोकांनी त्या सुवातेर घरां बांदपाक सुरवात केल्यात. हाचोच परिणाम आयज मनशाक भोगचो पडटा. शुक्राराक काणकोणा घडिल्ली घडणूक हाचीच देख दिता. दिसा उजवाडा काणकोणच्या आमोणे वाठारांत रानटी गवेरेड्यान गाडयेचेर हल्लो केलो. सुदैवान गाडयेंतली 3 जाण वाटावले, पूण गवेरेड्याच्या हल्ल्यान गाडयेचें बरेंच लुकसाण जालां. ह्या घडणुके उपरांत थळाव्यांच्या मनात आतां भंय निर्माण जाला. एंट्री आहा पळय थंय 2 घरां आहा. आमी कितें करता सदांच टायम बाजारात भायर सरलो सकाळीं भायर सरता. हांव 8 ते 8:30 पयलीं भायर सरता. एक जालें तेच नंतर एक दीस हांव टायमार पावता. एक दीस खंय गेले कडेन लेट जाता. मागीर लेट करून गेलो न्ही रातीन सारकें रोडाचेर रावप आनी ते अशें पळोवप मांडून पळोवप आमकां. कोण म्हणटा गवरेडे मनीस न्हू गवरेडे. आनी आमी भिन अर्द वर गाडी उबी करून पार्क करून पळोवप तेंकां. मागीर दिसान सुद्दां दिसान न्हू रातीन 9, 9:15 नंतर. आनी मागीर कितें करता मागीर ते हळू सायडीन वयता. सायडीन गेले म्हणटकीर मागीर आमकां वचपाक चान्स पडटा न्ही. आमकां ती जाली संवय. आनी केन्ना समज तो एक गवरेडूच जर केन्ना कितें जालो उरलो केन्ना आंगार उडी मारीत म्हूण सांगू येता. जखमी बी जालो उरल्यार कांय सांगू येना. इतलें डेंजर हे न्ही जनावरां. फॉरेस्टा बी खबर ना ही गजाल आसा. फॉरेस्टा खबर आहा. ते फॉरेस्ट नायट करतात तांकां मेळटा बी पूण ते जिपीन नायट करता न्ही. ते जिपी भरले उरता. तेंगे जिपी उजवळा ते पयलीं वयता. पूण इतल्या भरलेल्या गांवांत आतां भुरगीं बी भोंवता तेन्ना कसो जावप आतां. भुरगीं भोंवता म्हळ्यार कशें आहा पळय. भुरगीं भोंवता म्हळ्यार खंयचीं व्हड भुरगीं ल्हान कोण भोंवप ना. ल्हान भुरगीं तशीं गाडी वयता न्ही तांकां इस्कॉलाच्यो त्या गाडयांनी वयता न्ही. आनी सांगू येना केन्ना भुरग्यांक बायकांनी कितले जाण वयता. आमगे घरा कडेन सगळे बायकांनी वचचें पडटा. आमकां आनी बस वचना. बस बी कांय ना थंय. आमी आतां आसात आमोणे खोतिगांव हांगाच एक इन्सिडंट घडलो. एक गवेरेड्यान गाडयेचेर अटॅक केलो. अनिकेत वेळी हो आमोणेच्यान असो ह्या दिशेन वयतालो आनी ते 3 पॅसेंजर आशिल्ले तेगे गाडयेंत. अनिकेत आनी 2 पॅसेंजर आशिल्ले. तेन्ना ह्या जाग्यार जेन्ना तो पावलो
ह्या कुंपणा वयल्यान गवे रेडो जो एक जवळ जवळ 5 फुटांचो गवो रेडो असो तेणें सांगलें आसा आमकां. तेणें तेज्या गाडयेच्या बॉनेटाचेर तेणें अटॅक केलो आनी ग्लास फुटलो इमिजिएट. तो इंजर्ड जालो आनी तेज्या बॉनेटाचेरच कितले वेळ बसून रावलो. तेणें गाडी हालयतकीर शेवटाक तो सकयल पडलो. कितले वेळ तो हांगा आशिल्लो. भयभीत जाल्ल्या अनिकेतान गाडी शेवटाक फुडें व्हरून दवरली. गाडयेचो तेजो फुडलो दर्शनी भाग आसा तेजो चक्काचूर जाल्लो आसा. हो धक्को इतलो जबरदस्त आशिल्लो की तेजी दोनी दारां सुद्दां ओपन जायना जाली. तेणें गाडी आतां कामां व्हरून दवरलेली आसा. हो गवो रेडो नेमको कितें खंयच्यान येतालो हेजो शोध घेतलो गांवच्या लोकांनी. हांगा लागींच्या परिसरांत तेणी शोध घेतलो. इतलो व्हडलो गवो रेडो इंजर्ड जाल्लो आसा तेन्ना लोकांच्या भितर आतां भयाचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर भवेश बोरकार. चवथीच्या निमतान सांखळे वाठारांत कांय बदल करपाचे आसात. बाजारांत येवपी लोकांक तशेंच वेपाऱ्यांक पार्किंग तशेंच हेर विशयांक लागून त्रास सोंसचे पडटा. दादले आनी बायलां खातीर बायो टॉयलेट्सांची सोय करतले. विक्रेत्यांक नितळ उदक मेळचें म्हणून बाजारांतली बांय सध्या नितळ केल्या. तातूंतल्या उदकाची चांचणी केले उपरांत नितळ उदकाची पुरवण जातली अशी माहिती सांखळेचे नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू परब हांणी दिल्या. वेपारी संघटनेच्या पदाधिकाऱ्यांनी नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांची भेट घेवन आपली समस्या मांडली. ह्या वेळार नगराध्यक्षान गरजे प्रमाण सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचें उतर दिलां. पार्किंगाची जी मेन सगळ्यात प्रॉब्लेम आसा पळय त्याच्या संदर्भात कांय आखणी केल्या. सो ती कितपर्यंत इम्प्लिमेंट जातली हेच्या खातीर आमी कांय मार्केट संघटना ट्रॅफिक पोलीस हांकां घेवन आमी भासाभास करतली आनी तेचेर एक एमिकेबल सोल्युशन काडपाचें चिंतलां. आनी तें करतना मेन म्हणजे मोठ्यो ज्यो व्हेहिकल्स आसा पळय तांकां एक टायम लिमीट दवरतली आमी. ताच्या भितरूच तांच्यांनी येवन कितें तें डिलिव्हरी दिवपाची तांच्या म्हालाची बाकीच्या वर्किंग आवर्सान करपाक मेळची न्हू हो आमी एक मेजर क्वेश्चन घेतली. त्याच्या भायर आमी मेन म्हणजे इतले वेळ बायलां माटोळी बी घेवन रावतात. टॉयलेट्स इज अ व्हेरी बीग क्वेश्चन फॉर दॅम. त्याच्या खातीर आमी एक बायो टॉयलेट्स मागितली ह्या टायमार आनी एक इम्प्लांट करतली एक वेवस्थीत जाग्यांचेर बायलां खातीर सेपरेट आनी दादल्यां खातीर सेपरेट. आमचे प्रयत्न आहा त्यो गोश्टी सॉल्व करपाच्यो. आमकां टॉयलेटचो म्हणून सोय करूंक जाय ती जवळ जवळ आमी दोन टॉयलेट आमी ऑपरेशनल केले. ती चालू आसा. आतां मार्केटान सतत एक सुलभचो टॉयलेट जाता तोय जातलो आतां. हेज्या मार्केटान जे लोक येतात तांकां सोय जातली तेजी. तशेंच आमचे ट्राफिकाचोय प्रॉब्लेम आसा. म्हणजे गाडी वन वे आसात त्यो थोडे लोक पाळयनात. ती वन वे आसले आसतना दोनूय वटेन लोक येतात अडचणी जातात ब्लॉक जाता ट्राफीक जाम जाता. हेज्या बद्दल आमी ट्रॅफिक सेलाकूच सांगून त्यो बी आमी प्रश्न सॉल्व करतले. चवथी खातीर जे लोक वेंडर्स येतात जे कस्टमर येतात तेंच्या खातीर आमी बायो टॉयलेटाची बी मागणी केल्लेली आसा. त्यान भायर प्रॉपर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ ट्राफीक म्हणजे ज्या नो एंट्री आसा थंय नो एंट्री आसपाक जाय आनी वन वे आसा थंय वन वे आसपाक जाय ही बी तेंचे कडेन मागणी केल्लेली. त्यान भायर आमी तेंचे कडेन आनी एक मागणी केल्ली म्हणटा ती जे प्रोजेक्ट्स बारीक मोठे प्रोजेक्ट जे मार्केटा खातीर किंवा वेपाऱ्यां खातीर जे येतात ताका आमचे आमकां कन्सिडर करूनच तेंच्यांनी ते प्रोजेक्ट आमचे बी सजेशन घेवचे हे आमचे तेंचे कडेन मागणी आसली. शुक्रारा दुसरे फावट मुख्यमंत्र्याक मेळपाक आयिल्ले टॅक्सीकारांची चर्चा निष्फळ थारली. मुख्यमंत्र्या वांगडा जाल्ले चर्चेत असमाधानी आसात अशें सांगत टॅक्सीकारांनी सोमार मेरेन आंदोलन चालूच दवरतले म्हणून सांगलें. सोमारा सचिवालयांत मुख्यमंत्र्यान परतून एक फावट बसका आपयल्या. शुक्रारा पेडण्या टॅक्सीकारांची मुख्यमंत्र्यांकडे दनपारची चर्चा फिसकटल्या उपरांत राती परत एक फावट मुख्यमंत्र्यांकडे टॅक्सी व्यावसायिकांची चर्चा जाली. मात ह्या चर्चे उपरांत टॅक्सीकार समाधानी जावंक ना देखून उपाय काडपा खातीर मुख्यमंत्र्यान टॅक्सीकारांक सोमारा 11:30 ते 12 वरां मदीं आपयल्यात अशें टॅक्सीकारांनी सांगले. जे प्रायज आमच्या सीएमान सांगलेले तेंचे ते पॉयंट 5 पॉयंट आहा जे आयज आमचे टॅक्सीवाले भावांचे 5 पॉयंट आहा तेंच्यांनी ते मांडलेले आहा ऑलरेडी आनी तेजें डिस्कशनूय जालें. कित्याक ह्या टायमार सगळे आमचे ऑफिशियली सगळे ऑथरायज आयज नासलेले कित्याक तेणी सांगलें की मंडे अरावंड 11:20 मिटींग परत जातली. आमचे आयज आतां सीएमा कडेन आमी येयल्ले आमचे 5 मुद्दे घेवन तेचेर आमचे सीएमा कडेन उलोवप जालां सध्या आनी अजून तेचेर कांय डिसिजन जावंक ना. सरकारान आमचे कडेन टायम मागला टील मंडे. सो आतां हेचेर कितें आनी आमकां एक हे लेटर बरोवन दिला की आमचे जे मुद्दे आहा पळय तेचेर ते एक कितें तरी मंडे सगळे जे ऑफिशियल्स आहा तांकां घेवन बसोन मिटींग करून आमकां हेचेर टोटल जे आमचे 5 पॉयंट आहा तेचेर सोल्युशन दितले
आणि ते सगळे सुटाव करून दिता म्हणून आमकां आमच्या सरकारान सांगला. तेचेर अजून काय सोल्युशन जावंक ना म्हणटकूच आमच्या कडेन सरकारान टायम मागला. कित्याक कसली गोष्ट आहा तेका तेचे पर्टिक्युलर अधिकारी घेवन बसोन तेचेर कितें तरी सोल्युशन काडचें पडटा. सो तेणी सांगला आपूण तेका कन्सर्न अधिकारी आहा तांकां घेवन येता, तुमी येया, आमी बसया आनी तेचेर कितें तें परमनंट सोल्युशन काडया. आमी तेचेर कॉन्क्रीट सोल्युशन मागला. तेचे कडेन आमकां टेम्पररी आनी वर्बली काय कम्युनिकेशन हें नाका म्हणून सांगला. वन ऑफ सॉयल आहा जे एन्सिस्ट्रल प्रॉपर्टी गेली त्या खातीर एक काउंटर थंय मागलेलो, ते अजून डिमांड जावंक ना. इमिडिएट रोल बॅक ऑफ पार्किंग फी ते केले म्हणटा, ते सॉल्व केलं म्हणटा. सॉल्व म्हटल्यार ते अजून टायमिंग दिवं ना तुमकां. सांगू दे. थर्ड पॉयंट आहा तो थंय एक इलिगल हे पर्सनल व्हेहिकल प्रायव्हेट गाडी हे भाड्याक दिता. ओके. जे आणि रिमूव ऑफ हे कॅब एग्रिगेटर एबेज आहा ते, आणि एक्झिस्टिंग रोडाचो मेन इश्यू आहा तो एक आहा. ओके. आणि टोल इम्पोज ते अजून कितें तो म्हणटा सीएमान सांगले की सोमारा डिस्कशन करूया कन्सर्न रिप्रेझेंटेटिव्ह घेऊन. सीएमाक विचारतो सीएम खंय तरी मातसो कन्फ्यूज जालो आणि ताका सांगले, सीएमाक हांवें कितें सांगला, जर तुका अशें दिसता आमकां सगळ्यांक रस्त्यार हाडूनच जर तूं हो प्रॉब्लम सॉल्व करूंक सोदता किंवा तुका कितें उलोवपाचें आहा तें येवन उलयता जाल्यार तशें करपाक रेडी आहा. जशें महाराष्ट्रान आतां बाकीचे हेका लागून शेतीक लागून हेका लागून तेका लागून जे फास्ट दिता, गळ फास्ट दिवन ते मागीर ते हे येता पळय फुडें मागणी पूर्ण जाता पळय, तशें तुका खंय तरी आमी हांगा गोंयान केल्लेले जाय काय. ते गोंयकारांनी जेंची जमणी केलेले आहा एअरपोर्टाक, मोपा एअरपोर्टाक, आणि ज्यांनी सगळे सॅक्रिफायस करून तुमकां जे एअरपोर्ट बांदून दिल्लो आहा त्या लोकांक तुमी गळफास लावन जाल्या उपरांत न्याय दितल्यात काय म्हणून विचारले. तेचे तो तशें करूं नाका, तशें करूं नाका, तशें करपाचें ना हेच आमकां सांगता. आणि एकदां तुमी तो स्ट्रायक फाटी घ्या म्हणून सांगपाक सोदतालो. इन केस ताका हो स्ट्रायक फाटी घेतलेलो जाव आसलो, पण आमचे सगळे टॅक्सीकार अजून ह्या फर्म डिसिजनार आहा की जो पर्यंत हे आमची मागणी पूर्ण जायना तो पर्यंत आमी स्ट्रायक फाटी घेवचे ना. आणि हो जो स्ट्रायक आहा तो सोमार पर्यंत चालूच उरतलो. तेचे डिसिजन आमी कितें आहा ते पळयतले, ना जाल्यार फुडले कितें आहा ते प्लान ते दिसाच सोमाराच जातलो. आणि आमचे सगळे अलॉंग विथ ऑल टॅक्सी स्टेक होल्डर प्लस आमचे सगळे कुठले आहा आमचे जे व्यवसाय करता आमच्या टुरिजमाचेर ते सगळे आसतले. आणि तेजेर सगळ्यांनी आमकां एश्युरन्स दिलेलो आहा, जर फाल्यां सकाळी कितें व्हडलें कितें करचें पडटा जाल्यार आमी तुज्या वांगडा आहा आणि आमी तुका हे करून दाखयतले म्हणून. सो मागता हांव सीएमा कडेन. पेडण्या टॅक्सी आंदोलकांच्या सगळ्या मुद्द्यांचेर चर्चा जाली. जीएमआर कंपनी कडेन टॅक्सी व्यावसायिकांचे मतभेद आसा. कांय टॅक्सीकारांक व्यवसाय जायना ह्या समस्याचेर लेगीत चर्चा जाली. ह्या विशीं सोमारा सकाळी 11:30 वरांचेर परत एक फावट बसका जातली अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगले. तशेंच टॅक्सीकारांक आंदोलन फाटीं घेवपाचें आवाहन मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार केलें. आमचो प्रवीण आर्लेकार सगळ्या पेडण्याच्या टॅक्सीकारांक घेवन म्हाजे कडेन आयिल्लो. तांचे 6 पॉयंट्स आसा. सगळ्या पॉयंट्सांचेर इन डिटेलान डिस्कशन्स जाले. सगळे पॉयंट डिस्कस केल्या उपरांत सोमार दीस तांकां 11:30 ते 12 वरांचेर मंत्रालयान आपयल्या. सगळे पॉयंट्स तांचे रिजॉल्व करपाचे जे आहा पळय न्हू एकदां डिस्कशन करून रिजॉल्व करपाचें ठरलां. हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला तांचो स्ट्रायक कॉल ऑफ करा, कारण बाकीचे सगळे जे थोडेशे मिसअंडरस्टँडींग जीएमआरा बरोबर तेंचे काही आसा. थोडेशे तेंचे लोकल टॅक्सीकार जे मेळोना. आमी खरें म्हणजे ब्लू कॅब आनी जेमिनी म्हणून जो कावंटर आसा पळय न्ही तो निव्वळ पेडणेकारां खातीर दिल्लो. तितूरूय तेंचे काही इश्यूज सुरू जाल्ले आसा. तांचें म्हणणें आहा की थोड्या जाणांक टॅक्सी मेळ्ळ्या बट तांकां बिझनेस मेळना. अशे वेगवेगळे इश्यूज आसा. थोडे जीएमआरा बरोबरचे आसा, थोडे थंयसरले हायक आनी हें केला तेज्या बद्दलचे. बट बरेचशे इश्यू तेंचे हांवें सोडयल्या. बट जरी बाकीचे इश्यू उरल्या पण ते सगळे इश्यू रिजॉल्व करता. इन्क्लुडिंग ॲप सर. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सेंट फ्रांसिस झेवियर अवशेष दर्शन सुवाळो 21 नोव्हेंबराक सुरू जातलो आणि 4 जानेवारी 2025 मेरेन संपन्न जातलो. हे खातीर खास वेबसायट सुरू करतले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. जाल्यार ह्या सुवाळ्या खातीर सुमार 400 कोटी रुपया मेरेन खर्च येतलो. तशेंच ह्या सुवाळ्याक खास पोप साहेबांक आमंत्रण दिलां अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार दिली. We are first time
आम्ही वेबसाईट पोर्टल along with the church we are launching within short span of time so that every pilgrimage will register so that we can facilitate to them for all purpose, for the accommodation purpose, for everything ताका जी मदत जाय ती आमी दिवपाक शकतले ताज्या खातीर तेय बी आमी ह्या फावटी रजिस्ट्रेशन करून घेता. नियोना आनी मास हे 21 नोव्हेंबरांतल्यान सुरवात जाता. 45 days हो इव्हेंट चलतलो आनी माविनान सांगल्या त्या प्रमाणे दिस इव्हेंट वील बी अ इंटरनॅशनल इव्हेंट सो दॅट जो VVIP जाता ताका VVIP खातीर आमी जी फेसिलिटीज दिवपाक जाय जो प्रोटोकॉल दिवपाक जाय आमचे कडल्यान तो ताका प्रोटोकॉल आनी त्या पद्दतीन ताका तिको प्रोटोकॉलूय दिलो वतलो. आनी एक्सपोजिशन ऑफ द सेंट फ्रांसीस झेवियर अगेन दीस इंटरनॅशनल इव्हेंट माविनान सांगल्या त्या प्रमाणे कसलीच कमी उरची ना इन्फ्रास्ट्रक्चरल आनी ना एकंदर फंक्शनाचो इव्हेंट त्या स्टँडर्डाचेर व्हरपा खातीर कारण इंटरनॅशनल गेस्ट ह्या फंक्शना खातीर येता खातीर ते 45 days सेफ्टी सेक्युरिटी अँड फॉर ऑल द रेस्ट ऑफ द इव्हेंट खूब बऱ्या पद्दतीन जावपा खातीर जे पिलिग्रिमेज आमी म्हणटा की जे फिजिकली डिसेबल्ड आसतले सिनियर सिटीजन्स आसतले हांच्या खातीर सुद्दां वेगळो कॉरिडॉर दर्शक घेवपा खातीर थंयसर आसतलो त्या खातीर आनी वेगवेगळ्या पद्दती जाता ती मासीस थंयसर ती जाता तेन्नाय बी वेगवेगळ्या पद्दतीचे फेसिलिटीज दिवपा खातीरय बी म्हणजे अलॉंग वीथ द ओल्ड गोवा चर्च फादर आनी तांच्या बरोबरीन कॉर्डिनेशनान लोकांक सगळें फेसिलिटेट करपा खातीर सरकार आपल्या बरी पुराय हें काम करतलें. आत्तां जो एस्टिमेट करून जो हांव आतां जस्ट रिसेंटली पळयतालो तर आतांच इट हॅड गॉन मोर दॅन 200 crores एट प्रेझेंट एटलिस्ट. इट वील गो जशें लागीं येता तसो आनीकूय बी आसतलो. इट वील गो एप्रॉक्सिमेटली 300 to 400 crores ऑल्सो. उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीच्या अध्यक्षपदा खातीर 2 सप्टेंबराक वेंचणूक जातली. ह्या वेंचणुकेक सकाळी 10 वरांचेर सुरवात जातली. 30 ऑगस्टाक सकाळी 10 वरां सावन 11:15 वरां मेरेन वेंचणुके खातीर अर्ज भरपाची वेळ आसा. कांय दिसा पयलीं उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीच्या अध्यक्षान राजिनामो दिल्लो. त्या उपरांत अध्यक्षाचें पद रितें आसा. उत्तर गोंय जिल्हा पंचायतीच्या अध्यक्षपदा खातीर 2 सप्टेंबर 2024 ह्या दिसा वेंचणूक जावपाची आसा आनी हाचे अर्ज नॉमिनेशन पेपर सबमीट करपाची निमणी तारीख 30 ऑगस्ट 2024 आसा आनी वेळ जो आसा तो सकाळी 10 ते दनपारां 11:15 पयलीं हे नॉमिनेशन अर्ज सबमीट करपाचे आसा अशी म्हायती उत्तर गोंय जिल्हा पंचायतचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी हांच्यांनी ह्या नोटिसेंत नमूद केल्लेले आसा. जर ह्या ठरावीक वेळे भितून तुमी जर अर्ज सबमीट करूंक ना जाल्यार तांची जे सबमीट केलेले अर्ज आसा ते रिजेक्ट करतले ते रद्द करतले अशी म्हायती ह्या नोटिसेंत दिल्लेली आसा. तर 2 सप्टेंबर 2024 ह्या दिसा उत्तर गोंय जिल्हा पंचायत अध्यक्षपदा खातीरची वेंचणूक जावपाची आसा. कॅमेरामॅन हर्ष बरोबर पणजेच्यान गौरीश परब आमोणकर. बाणस्तारी अपघात प्रकरणात दुबावीत ॲडव्होकेट अमित पालेकराचो जामीन रद्द करपाचो अर्ज फोंड्या क्रायम ब्रांचीन अतिरिक्त सत्र न्यायालयात दाखल केल्लो. पालेकरान न्यायालयाची परवानगी घेनासतना 4 फावट परदेशात भोंवडी केल्ल्याचो आरोप केल्लो. उपरांत पालेकार हांणी नेमांचें उल्लंघन करूं ना कोर्टाची अनुमती घेवन परदेशांत गेल्ल्याचें स्पश्टीकरण आदवोगाद नितीन सरदेसाय हांणी दिलें. तशेंच बाणस्तारी अपघात प्रकरणात येता ते सोमारा सुनावणी जातली अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. आज आर्ग्युमेंट आशिल्ले ऑन एप्लिकेशन फॉर कॅन्सलेशन ऑफ बेल आनी पुलिसांची केस की आमी बेलाचे जे टर्म्स एंड कंडिशन्स आशिल्ले ते वायलेट केल्या म्हणून. पुलीस म्हणटा की आमी परमिशन मागिल्लें फ्रांसाक वचपाक पूण तांचें इन्वेस्टिगेशन दाखयता की फ्रांसाक गेल्या पूण थंयचे मागीर आमी आनी कडेन बाकीच्या देशांनी भोंवले म्हणून. सो ते म्हणटा कोर्टाचे परमिशना शिवाय आमी वचूंक शकनाशिल्ले. आतां फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट सांगपाचें म्हणजे हें पॉलिटिकल वेंडेटा ती जी ऑर्डर अशे तरेची पास जाल्या ते म्हणटा आनी आमी वायलेट केल्या म्हणटा तातूंत कांयच तत्व ना. इतलेच खातीर की कोर्टान जेन्ना ओरिजिनल बेल ग्रांट केल्ली आमकां कोर्टान इतलेंच सांगिल्लें आमकां की तुमी परमिशना शिवाय इंडियेचे भायर वचचे ना. ऑर्डर पळय परमिशना शिवाय इंडियेचे भायर वचचे ना. ऑर्डर अशी नाशिल्ली की तूं फ्रांसाकूच वतलो ऑर दुबयूच वतलो अशी नाशिल्ली. इंडियेचे भायर वचूंक शकना. सो आतां आमी एप्लिकेशन केलें
आमकां भायर वचपाक तें एप्लिकेशन फाटीं केल्लें. ते एप्लिकेशनाक प्रॉसिक्युशनान ओपोज सुद्दां केलें ना. आनी आज मागीर ते कोर्टान ती ऑर्डर ग्रांट केली. ती ऑर्डर म्हणटा आमकां की तुमी आतां वचूंक शकता म्हणून. आतां वचूंक शकता जाल्यार वायलेशन खंय जालें? ओरिजिनल ऑर्डर म्हणत ना की आमी फ्रांसाकूच वचूं जाय नाल्यार दुबयूच वचूं जाय म्हणून. सो आमी खंय वचूं? ऑर्डर इतलेच म्हणटाली की इंडिया सोडून वचूंक सोदता जाल्यार आपलें परमिशन घे, मागीर खंय वचूं इतलेंच. हें सगळें पॉलिटिकली मोटिवेटेड. तो पॉलिटिशियन जो म्हजो क्लायंट ताणें खूब बोवाळ केल्लो आसा की हो गव्हर्मेंट सारको चलना आनी पुलीस सारकें आपलें काम करिना. सो पुलिसांक एक निमित्त मेळ्ळें ताका खात्यार करपाक. तितलेंच एप्लिकेशन सोमारा ऑर्डरीक दवरल्या आनी चड करून फावरात जाता. नोकरी दिवपाचे हायस आनी हेर कारणां सांगून दिवचलच्या कांय जाणांक कोट्यांनी रुपयांची तोपी घालपी ती दुबावीत बायल अजून पुलिसांक सापडूंक ना. दुसरे वटेन ह्या प्रकरणा फाटल्यान तिका साथ दिवपी मास्टरमाइंड पुलीस कॉन्स्टेबल रोहन वेन्झी हाका पुलिशेन अटक केल्या. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास दिवचल पुलीस करतात. नोकरी दिवपाच्या हायस आणि हेर कारणां सांगून दिवचलच्या कांय जाणांक कोट्यांनी रुपयांची तोपी घालपी ती दुबावीत बायल पुलिसांक आजून सापडूंक ना. मजगती ह्या कारनाम्या फाटल्यान तिचो साथीदार मास्टरमाइंड पुलीस कॉन्स्टेबल रोहन वेन्झी हाका पुलिसांनी अटक केल्या. ह्या बायलेन फक्त नोकरीचे हावेस न्हय तर हेर काकुटीची कारणां सांगून लेगीत भोळ्या बाबड्या लोकांक लेगीत फटयल्ल्याचे मुखार आयला. दिवचलची कांय बायलां मेळून 20 परस चड लोक ह्या प्रिया नांवाच्या बायलेच्या हावेसाक बळी पडल्यात आनी तिच्या विरोधात तक्रार नोंदवपाक भायर सरल्यात. चेडवाक दवरूंक लागले आतां आपूण वतना एका आपल्या पयशे मेळपाचे हांव पूण आपूण पुण्याक वयता म्हणलें आपूण कोल्हापुरा आनी तुका पयशे दिता म्हणलें. कशें येयलें 8 दिसांनी आपल्या आवयचें ऑपरेशन आहा आपल्याक वचपाक मेळना. तरी करून म्हणून आपल्या पयशे दिली आनी म्हाका आतां वचपाक खंयच्यो पयशे एक पयशे आनी तें घर सारकें काम केलें तेन्ना घरात म्हटल्यार आमकां पयशे जायना. आपूण म्हणून मागीर कशें आपूण तेज्या डबल पयशे दिता म्हणून आपल्याक दी कशें करून दी म्हणून लागले. आनी ती व्यक्ती हाडली ती हांवें व्हरोन मागीर तेजी काकुचेक लागून त्या भुरग्यां आमगेर आहा न्ही म्हणून हांवें ती व्हरोन ताका हाडलें आनी मागीर पयशे हाडून दिले. साधारण तिच्या कडल्यान कितले घेताय? 2 लाखाच्या वयर आसतली. पळोवंक सुद्दां ना. एफटीचेर आहा पोलीस कंप्लेंट केल्या? 80,000 पयलीं ताका चेडवाचें ऑपरेशन आहा म्हणून दिल्लें हाडून. तुवें अजून पोलीस कंप्लेंट करूंक ना? ना ना म्हाका काय खबरूच ना. हांव घरांतच न्हू आत्तां येयलो खंय बाजारान येयलो. हांव येयच ना बाजाराक 2 म्हयन्यांनी आतां बाजारान येयलें हांवें पळय. आतां तूं पोलीस कंप्लेंट करतले? करचीच पडली न्हू. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिदा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.